गोंयान प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी येवन गेलो आनी एज युजुअल बीजेपीन थंय गर्दी जमयली. कशी जमयली, कशें तांकां हाडलें, कोणाक हाडलें, गोंयच्यान हाडलें, गोंयच्या झोपडपट्टेच्यान हाडलें, महाराष्ट्राच्यान हाडलें काय कर्नाटकाच्यान हाडलें हें सगळ्या लोकांक खबर आसा. पूण काल नरेंद्र मोदी गोंयान येयलो पूण जें आमकां दिवपाक जाय आसलें तेज्या भाशणांच्यान येवपाक जाय आसलें, जी मोदी की गॅरंटी आमकां जाय आसली ती मोदी की गॅरंटी मात गोंयकारांक मेळूंक ना. आमकां जाय आसली आमची म्हादय, जी म्हादय अमित शान आनी ह्या बीजेपी सरकारान कर्नाटकाक आमी दिली म्हणून गेल्या इलेक्शनाक तेंच्या कर्नाटकाच्या इलेक्शना पयलीं तेंच्यान तांकां डिक्लेअर केलें. ज्या म्हादयेक लागून झगडटा म्हणून गोंयची बीजेपी बोळ मारीत आसता, सगळी कडेन सांगत आसता. पूण काल मोदी येयलो पूण मोदीच्या भाशणान खंयसरूच म्हादय गोंयकारांक मेळटली, म्हादय कर्नाटकाक आमी दिवचे ना म्हणून खंयच्याच उतरान सांगूंक ना. हेचो मिनींग इतलोच की हो जो बीजेपीचो सरकार आसा हे जे डबल इंजीन आहा, हे डबल इंजीन म्हादय चोरपाक येयल्लें आहा, म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक येयल्लें आहा. गोंयचो सरकार कितलोय बोवाळ मारून सांगलें, कितलेय फटिंगपणां केली की म्हादय आमी आडयतले, म्हादय आमी दिवचे ना म्हणून, जाल्यार तेंचो प्रायम मिनिस्टर जो स्टार प्रचारक म्हणून तेंच्यांनी स्टार कॅम्पेनर म्हणून गोंयान तेंच्यांनी हाडलेलो आनी मोदी की गॅरंटी म्हणून जे ते उलयता जाल्यार आमकां प्रमोद सावंताची गॅरंटी नाका, आमकां गोंयच्या बीजेपीची गॅरंटी नाका, आमकां जाय मोदी की गॅरंटी. आनी मोदी की गॅरंटी तेंच्यांनी आमकां दिवंक ना, म्हादयची गॅरंटी तेंच्यांनी आमकां दिवंक ना. म्हादय ही आमची जिवनदायिनी, ही आमची आवय. बीजेपी तेच म्हणटा, काँग्रेसूय तेच म्हणटा. पूण आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार दोनूय पॉलिटिकल पार्टी म्हादय गोंयच्यान पयस व्हरता, म्हादय गोंयच्यान डायवर्ट करता. आयज बीजेपीची प्रेस कॉन्फरन्स जाली तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की म्हादय जी आसा ही कर्नाटकान आसा आनी कर्नाटकाच्या सरकारान जो काँग्रेस सरकार आतां आसा तेंच्यांनी तो डीपीआर आसा तो फाटीं घेवचो म्हणून सुभाष फळदेसायन डायरेक्ट युरी आलेमांक सांगलें आनी अमित पाडकराक सांगलें. अमित पाडकराक तेणी सांगलें की जो तुमचो सरकार आसा काँग्रेस सरकार तेंच्यांनी डीपीआर फाटीं घेवचो म्हणून. आमी तर ह्या दोनाय पॉलिटिकल पार्टींक डायरेक्ट ब्लेम करता की म्हादय आमची हे चोरतात म्हणून. सुभाष फळदेसायक सांगपाक सोदता की हेच्या पयलींचो सरकार आसलो तो बीजेपीचो सरकार आसलो, काँग्रेस बीजेपी सरकार कर्नाटकान आसलो जाल्यार तेन्ना तुमी तो डीपीआर कित्याक पुश केले आनी तेन्ना तुमी तो डीपीआर फाटीं कित्याक घेवंक ना. आयज तुमी जे काँग्रेसीक सांगता डीपीआर फाटीं घे म्हणून, तेंचो सरकार आहा म्हणून, जेन्ना तुमचो सरकार आसलो तेन्ना तुमचो सीएम हो प्रमोद सावंत थंय वचोन कर्नाटका भाशण करतालो. तुमचो विश्वजीत राणे थंय कन्नडान उलोवन थंय भाशणां ठोकतालो आनी तुमी आमची म्हादयची थंय डील करून येयल्यात. आनी हे तुमच्या अमित शान डायरेक्ट थंयसर स्टेजीचेर सांगलें की गोंयच्या सरकारा कडेन आमचें उलोवणें जाल्लेलें आहा, गोंयच्या सरकारा कडेन आमचें सेटींग जाल्लेलें आहा आनी ही म्हादय आहा ती कर्नाटकाक वयता म्हणून. आयज खंयच्या कोणालो सुभाष फळदेसाय सांगता की काँग्रेसच्या सरकारान डीपीआर फाटीं घेवचो म्हणून. जेन्ना तुमी घेवंक ना तेन्ना ते कित्याक घेतले. आनी इम्पॉर्टंट पॉयंट, जेन्ना आमचो विरेश बोरकर म्हादयचेर जेन्ना डिस्कशन जातालें तेन्ना एक लेटर वाचतालो, जे लेटर आमी प्रायम मिनिस्टराक केल्ले, जे लेटर आमी सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक केल्ले, जाल्यार ते लेटर तुमी ताका कित्याक वाचूंक दिवंक ना आनी त्या लेटरान कितें बरयल्लें. आयज तुमी सांगता डबल इंजिनाची सरकाराची जे गजाली करता पळय त्या हितून म्हादय कशी गोंयांत दवरपाची हे सगळे 4 तरेचे आमी तांकां वाटे दाखयल्ले. आमी क्लियर कट तांकां ऑप्शन दिल्ले. पयले तांकां सांगलेलें प्रेसिडेन्शियल ऑर्डर काडपाची म्हणून, दुसरे हांकां सांगलेलें कॅबिनेटान तुमी डिसिजन घेवपाचें, कायद्यान बदल करपाचो म्हणून. तिसरे तुमकां सांगलेलें जो कायदो तेंच्यांनी केल्लो, हो कायदो आसा पळय हो गोंयांत गोंय मुक्त जावच्या पयलीं केल्लो, 1956 केल्लो. तेन्ना गोंयचो कोणूच तो कायदो करताना थंय हजर नासलो. सो गोंयांत तुमी कॉन्फिडन्स घेवन त्या कायद्यान अमेंडमेंट करचें म्हणून. आमी सिंपल सांगलेलें की तुमी एक कॅबिनेट डिसिजन घेवपाचें आनी कॅबिनेट डिसिजन घेवन आमची म्हादय आमकां दिवची म्हणून. हे सगळे 4
जी ऑप्शनां तुमच्याकडे असली पळय ही ऑप्शनां तुमचो डबल इंजिन सरकार करपाक शकतालो, जे तुम्ही करूंक ना, आनी म्हणून तुम्ही विरेश बोरकाराक थंय बसयलो, असेंब्लींतल्यान भायर काडलो आनी तेका उलोवंक दिवंक ना. तेन्ना सगळे सुभाष फळदेसाय पासून सगळे जाण थंय उडक्यो मारताले. ढवळीकारा पोतान तो दिनेश काब्राला पोतान सगळे जाण बोवाळ मारपाक लागलेले. रोहन खंवटे पासून बोवाळ मारपाक लागलो. कित्याक हेंकां ही म्हादय कर्नाटकाक दिल्ली जाय आसली, हेंकां ही म्हादय कर्नाटकाक विकलेली जाय आसली आनी तेंच्यांनी हें सेटिंग केल्लेलें आहा. जे नरेंद्र मोदी वांगडा, अमित शाह वांगडा आनी बीजेपी वांगडा ते सेटिंग केल्लेलें आहा आनी आतां काँग्रेसी वांगडा सेटिंग केला. जर खरेंच आजून जर बीजेपी सिरियस आसली जाल्यार तेंच्यांनी थंय वचोन इन्स्पेक्शन करपाक जाय आसलें. वायलेशन जाला ते दाखोवपाक जाय आसलें. वायलेशन जाला ते एक्सपोज करून तेंच्यांनी तेंचो डीपीआर आहा तो कॅन्सल करपाक जाय आसलो. तेची जी परमिशन आहा ती रिजेक्ट करपाक जाय आसली. ती ह्या बीजेपीन कित्याक करूंक ना? म्हणजे तुम्ही फक्त गेम खेळटात, एवढेंतल्यान तेवढें तेवढेंतल्यान तेवढें एकामेकाक तुम्ही ब्लेम करतात. तो काँग्रेसीक करता, काँग्रेस हेका करता. जेन्ना पावर काँग्रेसी कडेन आसा, जेन्ना पावर बीजेपी कडेन आहा, तेन्ना बीजेपीचे डबल इंजिन आसले कर्नाटकान, तेच्या पयलीं काँग्रेसचे डबल इंजिन असले. ह्या डबल इंजिनान फक्त म्हादय चोरली. 1989 पासून हो इश्यू चल्ला. हो इश्यू 2012 आनी 2010 आनी 2020 तयार जावंक जाय. लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय. जेन्ना काँग्रेसचे डबल इंजिन आसले तेन्नाय तेंच्यांनी म्हादय कर्नाटकाक दिवपाचो प्रयत्न केलो. आता बीजेपी डबल इंजिन गोंयांत आसा तेंच्यांनी दिवपाक प्रयत्न केला आनी आता काँग्रेस सरकार कर्नाटकान आहा ते दिवपाक सोदता. काल मोदी सांगतालो की हो जो सरकार आसा गोंयचे खंय सॅच्युरेशन पॉयंट जाल्लो आसा, सॅच्युरेशन लेवल पावल्लें आहा. म्हणजे हर घर जल जाल्लें आहा, घराघरांत टॉयलेटी येयल्ले आसा, करप्शन फ्री जाल्लेलें आसा, सगळ्यांक स्किमी मेळ्ळ्या. म्हाका दिसता हो जो प्रमोद सावंत आसा गोंयचो सीएम आहा हो सारको अपडेट दिना तेका. नाजाल्यार हे येतात आनी फक्त गोंयांत आनी आमकां पिशान काडटात, फक्त भाशणां ठोकतात. आयज गोंयांत अशे कितलेशेच गांव आसा जेतून नळाचे कनेक्शन, पीडब्ल्यूडी कनेक्शन अजून पावलेलें ना. आज कितलेशेच गांव आसा जे टँकराचेर टोटल डिपेंडंट आसा. आज कितलेशे गांव आसा जितून वाड्यांचेर घरांनी जे मिटर लायला त्या मिटराचेर एक युनिट पासून अजून पडोंक ना, म्हणजे त्या नळाक उदक पासून येवंक ना. आज आमच्या गांवांतल्या बायलांक कोळसुल्यो घेवन 1 किलोमीटर चलचें पडटा झऱ्यांचेर, तळ्यांचेर, आनी हे सांगतात आमी हर घर जल दिला म्हणून व्हडले सभा भरतात आनी तुम्ही भाशणां ठोकतात. सगळ्यांक टॉयलेटी दिला म्हणटा. अरे अरे बिचाचेर वचून पळया, सकाळी नरेंद्र मोदीक सकाळी बिचाचेर हाडा. प्रमोद सावंताक सांगता नरेंद्र मोदीक सकाळी आता मिरामारच्या कारंजालेच्या बिचाचेर वच, हर घर टॉयलेट आसा काय कितें आहा पळय, ओपन डेफिकेशन फ्री ते काडले आनी तेन्ना थंय मारा फोटो, थंय व्हिडिओ शूट करा, आपया नॅशनल मिडिया आनी दाखया कितें चल्लां तें. ओपन डेफिकेशन फ्री म्हणून जे तुम्ही आयज ओडटात पळय बंडल आहे 2018 काय 19 तुम्ही दिल्ले. आज कितलेशे झोपडपट्टे आसा, तांकां टॉयलेट ना, बांदतात घरां, तांकां तुम्ही लायट दितात, सगळें दितात, सेप्टीक टँक ना, काय ना थंय, आनी तुम्ही येतात आनी भाशणां ठोकतात. हो सरकार ओबीसी सरकार, एसटींचो सरकार, एसटी रिजर्वेशन आता 23 वर्सां जाली, तुमकां 10 वर्सां जाली आता मोदी सरकाराक. 10 वर्सां जाली जाल्यार एसटी रिजर्वेशन अजून पर्यंत तुम्ही कित्याक दिवंक ना? कोणाक दवरले तुम्ही एसटी रिजर्वेशन, पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे मेळपाक जाय ते कित्याक दिवंक ना? आनी तुम्ही कित्याक एसटी समाजाक अजून दिले तसोच तुम्ही फाटल्यान दवरल्यात? जो तसो एसटीचो फंड येता सेंट्रलाचो जो गोवा गव्हर्नमेंटाचो फंड युटिलायज तुम्ही कित्याक करिना? आयज एसटीच्या जर गांवांत आमी पळय तेंचे जमनी तेंच्या नांवार ना. आयज भाटकार येतात, जमनी विकता. आयज ते थंयच पडला, तेंचे काजू आसा, काजूंक तेंच्या रेट मेळना. तेंचे जागे तुम्ही एक्वायर करता, तेंच्या जाग्यांचेर फिश मिल हाडपाक सोदतात. आनी तुम्ही सांगता हो एसटीचो आनी ओबीसीचो सरकार म्हणून. खंयच्या एंगलान हो एसटीचो आनी ओबीसीचो सरकार, खंयच्या एंगलान बहुजन समाजाचो सरकार? हो सरकार भाटकारांचो सरकार जाल्लो. हो सरकार भाटकारशाहीचो सरकार जाल्लो. बारीक समाजाक टोटल काबार करून उडयला ह्या मोदीन आनी ह्या बीजेपीन. आयज मोदी कित्याक उलोवंक ना? गोंयांचो सागरमाला प्रोजेक्ट सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो आसा, त्या प्रोजेक्टान एमपीडी पासून जो कोल हँडलिंग आसा तो 50-55 मिलियन टन जो जावपाचो आसा पळय तो कित्याक तेणी सांगूंक ना? गोंयांत सगळीकडे कोळसो जातलो म्हणून कित्याक सांगूंक ना? गोंयची टुरिझम इंडस्ट्री काबार जातली आनी गोंय फक्त एक लॉजिस्टीक हब म्हणून उरतले कित्याक सांगूंक ना? लोकांक डबल ट्रॅकिंग नासतना तुम्ही डबल ट्रॅकिंग करतात, कित्याक हे सांगूंक ना आमी कॅन्सल करतले म्हणून? तुमचो सरकार हा, डबल इंजिन तुमचे आसा, सागरमाला प्रोजेक्ट तुमचो हा, कित्याक ह्या प्रोजेक्टान एमपीडीचेर तुम्ही आनी गोंयचेर अत्याचार करतात? आमचे हायवे तुम्ही बरयल्यात भितर, हायवे वयल्यान कोल ट्रान्सपोर्ट जातलो म्हणून थंय त्या वटेन महाराष्ट्रान आनी ह्या वटेन कारवार, जाल्यार तुम्ही कित्याक सांगूंक ना लोकांक?
तुम्ही जे गजाली करतात पळय एम्प्लॉयमेंटाचे गजाली करतात खंयच्या भुरग्यांक तुम्ही एम्प्लॉयमेंट दिलात गोवा शिपयार्डात कितले एम्प्लॉयमेंट आसा आयुष हॉस्पिटलांत कितले एम्प्लॉयमेंट आसा मोपा एअरपोर्टाचेर कितले आसा आमच्या पोस्ट ऑफिसांत कितले आसा बँकिंग सेक्टरांत कितले आसा मोदीन सांगचो असलो रिपोर्ट कित्याक वाऱ्यावयले गजाली करून दिला तो सांगता आमचे गोंयान भाग्य आपूण केला भाग्य गोंयकार बरयता म्हणून ह्या फावटीचे तुजे भाग्य आहा पळय ते गोंयकारूच बरयतले तू सांगता आपणाक गोंयान येयलो आनी आपूण प्रायम मिनिस्टर जाला गोंयान येयलो आनी गोंयान येवन तुजो आज प्रायम मिनिस्टर तू पडटलो पळय हे दोनूय सिटां तुजी पडटली आनी दोनूय सिटां उडोवपाक आरची सज्ज आसा कित्याक तुमी जी फटींगपणां जी केल्यात लोकां वांगडा ही गोंयकारां वांगडा ही सगळी गोंयकारांनी पयली आहा 2011 बीजेपीच्या पार्टीन बीजेपीन प्रायम तेन्नाच्या प्रेसिडेंटाक लेटर बरयल्ले की गोंयान मायनिंग स्कॅम जाला म्हणून 25,000 कोटीचो मायनिंग स्कॅम जाला म्हणून ह्या बीजेपीच्या वेबसायटीचेर ते सगळे लेटर आसा तितून तेंच्यांनी बरयल्ले भितर दिगंबर कामत इन्वॉल्ड आसा भितर विश्वजीत राणे इन्वॉल्ड आसा भितर सुभाष शिरोडकर इन्वॉल्ड आसा आयज तिनूय काँग्रेसचे तेन्नाचे एमएलए सीएम मिनिस्टर ते आयज बीजेपीन नेटान ते मोदीच्या स्टेजीचेर आसले मोदी येयलो स्टेजीचेर तेन्ना पयलेच आसलो दिगंबर कामत तेका पांयां पडलो कित्याक पांयां पडलो 25,000 कोटी खाल्ले चोरले म्हणून बहुजन समाजाच्या लोकांक पेचेक लायले म्हणून उपाशी उडयले म्हणून तेचे लायव्हलीहूड खाल्ले म्हणून लोकांचे ड्रग पण उडयले फॅमिली काबार केले भांगार काबार केले लोकांचे म्हणून कित्याक पांयां पडलो दिगंबर कामतीक फुडें गेलो आनी तो विश्वजीत राण्याचेर तो हात मारपाक लागलो विश्वजीत राण्याचें नांव तुमी भितर घातलेलें विश्वजीत राण्याचेर हात कित्याक मारलो गोंयचे जमनी दिल्लीकारांक दिता म्हणून हांगल्यान कलेक्शन करून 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 तुमकां फंडिंग करता म्हणून पार्टे आमचे जागे कन्वर्ट करता आनी तुमकां हेल्प करता म्हणून कित्याक फाटीचेर हात मारलो आनी फुडें गेलो तूं आनी मागीर ते पल्लवी डॅम्पोक तूं हें करता गजाली सांगता पळय हेच डॅम्पोचें नांव हेच मायनिंग कंपनीचें नांव तुवें घातलेलें तुमच्या पार्टीन घातलेले 25,000 कोटीचो स्कॅम जाला म्हणून आनी मायनिंग कंपनी आनी पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आहा म्हणून ही मायनिंग कंपनी एक डॅम्पो आसली म्हणजे जेंका तुम्ही ब्लेम केल्यात आयज सगळे तुमचे पार्टीन घेतल्यात आनी जो बहुजन समाज मायनिंगेचेर वयर सरतालो जो बारीक गोंयकार मायनिंगेचेर वयर सरतालो तांकां तुमी फोंडान घातल्यात तुमचे कमळ फुलयल्यात आनी लोकांची कमळां भावान उडयल्यात तुमी फॅमिली उद्ध्वस्त केल्यात आनी आयज तांकां स्टेजीचेर चडयल्यात आनी तुमी क्लॅप मारतात आनी भाशणां ठोकतात हे कसले तुझे वॉशिंग मशीन ना खाऊंगा ना खाने दूंगा हे ना तुझो एकूच मंत्र आसा मैं खाऊंगा और सबको खाने दूंगा सिंपल तुझ्या पार्टीन येयल्या उपरांत सगळ्यांनी जायते खावपाचे जायते माफ जातले 25,000 कोटी जो तुम्ही स्कॅम सांगलो तो खंय गेलो हे बीजेपीन सांगपाक जाय प्रमोद सावंतान सांगपाक जाय त्याच्या स्पोक्स पर्सनांनी हे सांगपाक जाय सांगा 25,000 कोटी खंय गेले ते दिगंबर कामतीन चोरलेले म्हणटा तुम्ही 25,000 कोटी जाले आता तो घेवन येयलो बीजेपीन विश्वजीत राणे घेवन येयलो सुभाष शिरोडकर घेवन येयलो जाल्यार बारीक लोकांक कित्याक कोणाक घातले बारीक लोकांक तेंची तुम्ही मतां घेतात त्यांच्या कडल्यान फुलां मारून घेतात त्या बायलांक कडल्यान तेंचे ट्रक थंय कुसतात तेंचे फॅमिली कुसतात तेंचे गॅरेजी बंद पडले तेंची हॉटेलां सुक्यार पडली आनी तुमी सांगता तांकां फुलां मारा म्हणून आनी तुमी सगळे एक जाल्यात आनी हांगा लोकांक फोंडान घातल्यात आनी थंय भाशणां ठोकतात आयज लोकांची परिस्थिती कितें आली पळया तुम्ही सांगता स्वयंपूर्ण गोंय सॅच्युरेशन पॉयंट जाला कसलो सॅच्युरेशन पॉयंट जालो लोकांक उदक ना लोकांक नोकऱ्यो ना लोकांक जमीन ना आमच्या जमनीचेर कित्याक उलोवंक ना मोदी आयज मोदीची गॅरंटी आसा प्रत्येक स्लम ड्वेलराक हावजींग दितलो म्हणून घर दितलो म्हणून बस्तीवाल्यांक झोपडपट्टीवाल्यांक हावजींग दितलो म्हणून मोदीची गॅरंटी आहा म्हणजे तू ज्या सांकवाळे गेल्लो ते जुवारी नगर आसा तांकां तुम्ही झोपडपट्ट्यांक हावजींग काडून दिताले मोती डोंगराचेर ऑलरेडी ज्या मोती डोंगराचेर पीएफआय सगळे आसा म्हणून बोबो मारताले त्याच मोती डोंगराक आयज तुम्ही तुमचो पेट प्रोजेक्ट करून दवरल्यात थंयचेच लोकांक जेंकां तुमी गाळयो मारताले पळय तेंकां तुमी तुमच्या पार्टीन इंडाक करून घेतल्यात दिगंबर कामती वांगडा जेंच्यांनी दंगा केल्ले थंयसर त्या दंगेकारांक तुमी थंय हांगा घेतल्यात मरे तुम्हीच मारताले बाबा तेंचे दंगा करतात हे करतात ते करतात म्हणून तेंकां कशें तुमी घेतले आनी तेंकां कशें तुमी रिहॅबिलिटेशन करता गोंयकारांक हांगा घर ना गोंयकारांक हांगा आधार ना गोंयकारांक हांगा जॉब ना गोंयकारांक हांगा जागो ना आनी तुमी काडटात आनी आमचे जागे काडटात आनी तुमी आतां बस्तीक दिवपाक सोदता हे आमकां मान्य ना आनी हे लोकांनी विचार करपाक जाय आयज हेंच्यांनी जो कॅन्डिडेट दिला साऊथ गोवा महिला सशक्तीकरण म्हणून 1200 कोटी संपत्ती असलेल्या सशक्त महिलांक तेंच्यांनी आनी सशक्त करपाची तेंच्यांनी सध्या प्रॉमिस केलेली आहा एम्पावर्ड वुमनांक आनी एम्पावर करपाची शपथ हेंच्यांनी घेतलेली आहा हेंकां बारीक समाजाचो मनीस मेळोंक ना
हांकां गरीब परिवारांतलो मनीस मेळोंक ना, बायल मेळोंक ना, बारीक समाजाच्यान बारीक गरीब लोकांनी फक्त हेंचेर फुलां मारपाची, हेंचें स्वागत करपाचें, हेंचें फक्त आरत काडपाची आनी हेंच्यांनी कितें करपाचें, मायनिंग बंद करपाची, गोंयकारांक भिकारी करपाचे आनी जे जे मंत्री आनी जे मिनिस्टर भितर इनवॉल्व जाल्ले तांकां पार्टेन घेवन तेंचें शुद्धीकरण करपाचें. आमी इतलेंच सांगता गोंयकारांक की हो बीजेपीचो जो सरकार आहा हो गोंयकारांक काबार करपाक येयल्लो आसा, डबल इंजीन काबार करपाक येयल्ले, हेंच्यांनी म्हादय आमची चोरलेली आहा, म्हादय विकलेली आसा आनी ह्या बीजेपीन इतले तेंच्यांनी गोंयकारांची अशी वाट लायल्या की म्हादय जर आतां गेली, म्हादय जेन्ना वयतली तेन्ना प्रत्येकाच्या नळाक जे उदक येता हे उदक येवचें ना हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. नॉर्थ गोवा जावं साऊथ गोवा जावं, एक म्हादय जाल्यार सावथाचें उदक हांगा शेअर करचें पडटलें. सो तुमच्याय नळाक उदक नासतलें, आमच्याय नळाक उदक नासतलें, हे तुम्ही लक्षांत दवरपाक जाय. एका जिम्मेदार हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी आसा, काँग्रेस एंड बीजेपी. सो तुम्ही विचार करपाक जाय तुमकां कितें करपाक जाय तें. सो तुमकां इतलेंच मागता की ह्या इलेक्शनाक एकूच तुमच्या कडेन पर्याय आसा, गोंयकारां कडेन गोंयकारांचें अस्तित्व राखपाक, तें म्हणल्यार रेव्होल्युशनरी वन्स पार्टी. सो येता ते 7 तारखेक मोठ्या संख्येन भायर सरून फुटबॉलाचेर तुम्ही मत मारचें आनी हारचे दोनूय जे खासदार आहा ते पार्लिमेंटान धाडून तुमचे विशय मांडपाक आमकां संदी दिवची. देव बरें करूं. ओके, एक वेगळो क्वेश्चन. सद्याक युकेन जे गोवन्स आहा तेंच्यांनी आपलो सपोर्ट आहा तो इंडिया अलायन्साक हे केला आनी आरजी ही बीजेपीची बी टीम आहा म्हणून तेंचो व्हिडिओ व्हायरल जाला, तेजेर आरोप आहा. कितले युकेचे लोकांनी हो व्हिडिओ काढला ना, कितल्या लोकांनी सांगला की आमी इंडिया अलायन्स वांगडा आसा, कितें फिगर आहा तेजो, कितले गोंयकार युकेन आसा आनी कितल्या लोकांनी आपलो सपोर्ट दिला, कितें आसा फिगर. 4 जाण उबे रावतात आनी इंडिया अलायन्साक आमी हे करता, भितरले एकटो मायकल लोबो वांगडा फोटो मारता, दुसरो आपा वांगडा आसलो, आपा वांगडा कितें केला ते सगळें खबर आहा. 2 जाण 3 जाण 4 जाण उबे रावतात आनी म्हणटा इंडिया अलायन्साक. सो 4 जाण आनी 5 जाण युकेच्या गोंयच्या कम्युनिटीक पयलीं म्हणल्यार रिप्रेझेंट करिना. फाल्यां आमचे व्हिडिओ येतले, फाल्यां आमचे व्हिडिओ येयले म्हणपाचे आमी सगळे युके आमच्या वांगडा म्हणून. प्रत्येक राज्यान प्रत्येक देशान आपले कोण आपले सपोर्टर आसतले ते आपल्या पार्टीक लागून व्हिडिओ काडटले. सो मिनींग हे न्हू की सगळे युके इंडिया अलायन्स वांगडा आसा म्हणून. आसा जाल्यार तेंच्यांनी थंयसर व्हडली मिटींग घेवपाची 2 लाख 3 लाख लोकांची आनी तो सपोर्ट आसा म्हणून दाखोवचो. तेंच्यांनी अशें म्हणलां की आरजी की फंडिंग येता ती युकेसून येता, तर तेजेर आयज युकेच्यान जर इतली फंडिंग येयल्ली जाल्यार आमच्या अकाउंटान 6.5 लाख आसपाचें नासले. हे पयलीं लक्षांत दवरपाक जाय. आमचे जे रॅलीज आमी केल्ले, जे रॅलीज आमकां परमिशनां मेळिल्ली ते आमी कॅन्सल करचे नासले. पयलीं म्हटल्यार ते, दुसरें म्हटल्यार जे जे व्हडले मिटिंग्स मेगा मिटिंग्स आमी प्लॅन केल्ले ते कॅन्सल आमकां करचे पडचे नासले. आयज आमकां जो फंड येता हो क्लीन फंड येता, गोंयकारां कडल्यान येता. कोणूय आयज म्हणटा की युकेच्यान आमकां कोट्यांनी फंड येता, कितलेशेच कोटी आरजी कडेन येयला म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी ते प्रूव करचें. आमकांय कळपाक जाय की कितले कोटी आमच्या कडेन येयले आनी कितले कोटी आमी मोडले.